इतले फास्ट काम चल्ला। फटाफट फटाफट काय न्हू म्हटल्यार रातचे दिसाचे पिलराक नंबर घातल्या वो हांगासर वो पिलर 72 जाला। पळया 72 पुढे हांगासर दिला म्हणजे कितलो जाला 80-90 हे पिलर हांगासून प्लॅन देवपाची तयारी पळयलें तुमी। हे आमी बिर्ला जंक्शनाक आसा आनी हे हांगासून देंवयतना हे प्लॅन अशें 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 करून एअरपोर्टार मागीर सांगता तुमकां हेजेर कितें आसा। तुमकां आमी हो व्हिडिओ दाखयलो न्हू बिर्ला टू एअरपोर्ट पर्यंत अशें म्हणजे काम न्ही हायवे रोडाचे मोठ्या नेटान चल्लेले आसा। पिलर काडपाचे, रस्ते खणपाचे, रस्तो ब्लॉक करपाचे आनी हे काम कसले फ्लायओव्हर घालपाचे। म्हाका एक सांगीन दिसता तुमी फ्लायओव्हर करता सामकी बरी गजाल आसा पूण हेज्या पयलीं फ्लायओव्हर थंय करतना एअरपोर्ट लागीं आसा म्हणून तुमी लोकांची हायकोर्टानसून बी कोर्टान घरां मोडपाक लागून काडलेले। तो आसा आमचो कमला प्रसाद यादव जो सरपंच आहा चिखलीचो। ताका कोर्टान सांगलेले की फ्लायओव्हराक लागून जेन्ना नेविकारान तेजी हायट इतली उंच जालेले कारणान विमानांक त्रास जातले म्हणून एअरपोर्ट ऑथॉरिटीचे लागून विमानांक त्रास जाता म्हणून तेजे बिल्डींग कोर्टान केस घातल्या उपरांत बंद दवर म्हणून सांगलेले आनी मोड म्हणून सांगलेले। आज पर्यंत म्हणूंक ना ह्याच हितूनूच कलेक्टरांनी बी हे 3-3 मिटराची घरां मोडली कित्याक तर प्लॅनांक त्रास जाता म्हणून। आतां तुमी 15 मिटर उंचीचे तुमी पिलर काडटा मागीर तेच्या उपरांत 10 मिटर तुमी खांबे घालतले लायटीचे आनी मागीर 10-15 मिटर ते खांबे घालतले म्हणजे तुमी पळया अटल सेतूचेर कसो घातलेला कितली उंची अशें घालून म्हणजे ही 15 आनी ती 15 30 मिटराचे म्हणजे तुमकां थंयसर प्लॅन देंवोवपाचें ना। हेचो अर्थ हो हांव लोकांक सांगूंक सोदता की हेचो अर्थ एकूच की दाबोली विमानतळ बंद जाता हे 102%। कित्याक तेंचे ज्या रितीने काम चल्लां आनी तांकां मोपा सगळें व्हरोंक जाय। आतांच पळयना तुमी भायले जे प्लॅन येता ते मोपात देंवता वास्कोन म्हणजे चिखले दाबोली हेजेर येयना कारण कितें आनी त्या रितान तेंच्यांनी काम केलां। कोणी जर एप्लिकेशन करून पेपर मारता हायवे ऑथॉरिटी कडेन तो पेपर दिना कित्याक कोणी कोर्टान वचा तेजें काम बंद जातलें। पूण म्हाका एक प्रश्न विचारूंक जाय तुमी जेन्ना 3 मिटराची उंचीची घरां मोडली तेन्ना तुमकां दिसलें ना आनी आतां कमला प्रसाद वाचोवपाक लागून आनी ते एअरपोर्ट बंद करपाक लागून ही सगळी नाटकां चल्लेली आसा हे जिते जाल्ले दिसता। आनी सांगप कितें लोकांची आमी घरां वाचयता आनी मागीर 3 मिटराची 5 मिटराची घरां तुमी कित्याक मोडली तुमी भेदभाव कसो केलो कित्याक केलो। आतां तुमकां ना 30 मिटराची तुमी येतले हेचो अर्थ सारकें क्लियर आसा की दाबोली एअरपोर्ट बंद जातलो आनी तो जातलोच अशें आमकां दिसता। ज्या रितीने ते वागता ते टॅक्सीवाल्यांका बिजनेस ना मागीर कितें कितें थंयसर सगळ्या कामाक अडचण एअरपोर्ट बंद जाल्यार सावथ अख्खे काबार उगडास दवरा। हेकाच लागून आतां हे इतल्या नेटान काम चालू आसा आपल्या लोकांक वाचोवपाक एअरपोर्ट बंद करपाक। जो MLA मिनिस्टर बॉब मारता लोक तुमकां कितेंय सांगता तुमी तेजें आयकनाका म्हणून तेणें उत्तर दिवचें की 30-15 मिटर खांबे काडल्या आनी तेच्या उपरांत 15 मिटर उंच लायट येतली जाल्यार हे इतली उंची करून खंयचो प्लॅन हाडटा खंय तो लोकांक 4 माळे 2 माळे 1 माळे करपाक तुमी लोकांक दिना तांकां तुमी ऑथॉरिटी सांगता जाल्यार हे तुमी कशें दिले आतां हाडटा म्हणजे तुमचे दाखोवपाचे चाव एक आनी हे करपाचे वेगळे म्हणजे 2 तरेचे तुमचे दात हे दिसते। हत्ती जाल्या तुमी आनी अशा रितीन लोकांक त्रास करता। आतां तो फ्लायओव्हर जातलो
प्लेन थंय देवपाक मेळचे ना म्हणून प्लेन सगळे बंद. ते नेवीच्या अंडर एअरपोर्ट बोगदो असोच तेंच्यांनी काबार केलो. त्या नेवीकारांनी पयलीं तांकां बोगद्यार सगळे असले तेंचे कितें ते हेलिकॉप्टर बी देंवपाचे आनी तेंची शिकपाची जी प्लॅन बी असले ते बोगद्यार असले. तो जागो तेंच्या मड्यार आनी होय जागो तेंचोच सगळे तेंचे आनी सगळे एकान एक जागो आनी मोपा. थोडे दिसांनी ते मोपा म्हणून येतले सगळे पळोवपाक लागून मोपाय बी खातले आनी हेतून ह्या लोक जबाबदार आसा. आमच्या गोंयचे काबार करपाक हे पळय बसले 40 हे लोक लागलेले आसा. आनी आतां एक सांगता हांव परत आनी परत सांगता 27 पर्यंत दाबोली एअरपोर्ट बंद जातलो. कित्याक ज्या रितीने काम चल्लां 1 वर्सा भितर वर्स भितर ते काम जातले. 26 येतलो 26 येता म्हणून अशें तशें मातशें कितें दवरतले परत 27 हें बंद. कितें करपाचें तें लोकांनी पळोवपाचें आनी मोर्चा काडलो जाल्यार लोकांक भितर उडोवपाचें, लोकांक भिरांत घालपाची, आपली पोळी भाजून घेवपाची, हाजेचो बोटवो जाता तसो लागीं करपाचें. लज दिसूंक जाय तांकां की आपल्या लोकांक वाचोवपाक लागून आनी आपल्या स्वार्थाक लागून. कित्याक तो ब्लॅकाचो पयसो पळया तो असो वापरून बिल्डिंगे काडून सगळे स्वार्थ करून हायकोर्टाचो तो तेंच्यांनी आतां अपमान केल्या सारको जालो. ती बिल्डींग 17 मोड सांगलेली कमला प्रसाद यादवाची अजून ती मोडना आनी ताका लागून आतां ही आयडिया काडल्या आनी तेज्यो कितल्यो तरी बिल्डिंगी आहा पळय तांकां सगळ्यांक वालोर दिवपाक. हेतून पुरे कळटा की मिनिस्टराचो कोळसो आहा पळय तो तितून सामील आहा म्हणून. मिनिस्टराचो कोळसो तितून सामील आहा. समजनी वालेको इशारा खातीर कोळसो हांवें कित्याक म्हटला ते कळोंक जाय लोकांनी. हे सगळें आसा म्हणून हे सगळी तयारी चल्ल्या. दाबोली बंद जाता.